आयज खरेंच म्हाका खूब दुख्ख जालां की लहराई देवीची जात्रा जी आमी दर वर्सा मनयता हांगा इतली दुख्खद घटना जाल्ली आसा. स्टॅम्पीड जावन जायत्या लोकांचे जीवन गेल्लें आसा. पूर्णपणे आमी सक्रीय आसा. पूर्णपणे हेल्थ डिपार्टमेंट आनी म्हाजे कंडोलन्सीस जे लोकांचे जीवन गेल्लें आसा तेंच्या परिवाराक हांव स्वता येवन तांकां मेळटलो. पूण त्याच बरोबर आमचे डीन गोवा मेडिकल कॉलेज, डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेस, सेक्रेटरी हेल्थ बाय फ्रेझेला अरावजो जे आमचे एडवायझर आसा, आमचे मेडिकल सुपरिटेंडंट राजेश पाटील, आमचे डायरेक्टर रुपा, आमचे मेडिकल सुपरिटेंडंट वर्षा मुंज, आमचे रुपा नायक डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेस, सुषमा सैनी 108 पुराय टीम आमी सक्रीय आसा. आनी डॉक्टर बांदेकर पूर्ण गोवा मेडिकल कॉलेजाची एमर्जन्सी सर्वीस सक्रीय केल्ले आसा आनी सगळे पेशंटाचे योग्य तरेन ट्रिटमेंट चालू आसा. जे इंजर्ड आसा, जेंचे जीवन गेल्लें आसा तेंच्या परिवारा बरोबर आमची टीम इंटरॅक्ट करता आनी जें कितें आमकां करूंक जाय एक राज्य म्हणून आरोग्य सेवा म्हणून आमी सगळें करपाक आमी फुडें सरल्या. म्हाका खूब दुख्ख जाता की लहराई देवीची आमची जात्रा आनी लहराई देवीची आमी पुजा आनी सगळे भक्त हे आयज घटना घडल्या. पूण त्याच बरोबर आमच्या कडल्यान जें कितें आमकां करपाक जाय all emergency services have been activated in the health services right from Bicholim onwards to North Goa District Hospital right to the Goa Medical College. आणि जे कितें करपाक जाय आनी जे क्रिटिकली इंजर्ड आहा तेंचे जीवन वाचोवपाक भायल्यान बी डॉक्टर हाडपाची गरज पडली. म्हाका दिसना ते गरज पडटली. पूण आमी एक आरोग्य सेवा म्हणून हे सगळे आमचे आरोग्य मिनिस्ट्री आनी हेल्थ मिनिस्ट्री सगळे करपाक फुडें सरल्या आनी आमी लोकांचे जीवन आनी गोंयची आमची सगळी जनता आनी जे आमचे भक्त जाण जे आहा तांकां आयज आमचे तांकां इंजर्ड जाल्ले आसा तेंचें जीवन वाचोवपाक सगळें काम जे करपाक जाय करपाक आमी फुडें सरल्या. हांव देवा कडेन आनी देवी लहराई कडेन इतलेंच मागता की हे सगळ्यांचे जे क्रिटिकल आहा आनी जेंकां इंजर्ड जाल्या तेंचें जीवन तिजो आशिर्वाद आसचो. आनी हे सगळें दुख्ख म्हाका खूब जालां आनी त्याच बरोबर आमचे डिपार्टमेंट सक्रीय जावन जे कितें करपाक जाय एमर्जन्सी सर्विसीस त्याच बरोबर हॉस्पिटलाचे सगळे फॅसिलिटीज आनी डॉक्टर्स ऑन द जॉब आहा आनी तांकां जे क्रिटिकल आहा तांकां वाचोवपाचो पूर्णपणे प्रयत्न आमचे डिपार्टमेंट करतले.